Milky Mist ice cream. मिल्की मिस्ट ह्या प्रोडक्टाचे आणि सिटी मार्केटिंग ही त्याची एजन्सी अंडर तो आज मिल्की मिस्ट ह्या प्रमोशन प्रोग्रामाची तुमकां सगळ्यांक येवकार करता। ह्या वेळार आमचे मदीं उपस्थित आसा आमची नगराध्यक्षा साराबाई देसाय, आमचे नगरसेवक आणि माजी नगराध्यक्ष रमाकांत बाब नाईक गांवकर, आमचे नगरसेवक सायमन रेपेलो, आमचे अमिताबाई पागी, आमचे नाजिन फर्नांडीस, तसेच दिलीप केंकरे माजी उपनगराध्यक्ष काणकोण नगरपालिकेचे, अजय बाब आसा, सगळे वेगवेगळे मानाधिक ह्या वेळार उपस्थित आसा। डेप्युटी मॅनेजर जे आसा सुशांत मांद्रेकर, इस्माईल मुल्ला, अनिश घोंगरे हे ह्या प्रोडक्टा निमित्तान आज लॉन्चिंग प्रोग्रामा निमित्तान प्रमोट प्रोग्रामा निमित्तान आमचे मध्ये उपस्थित आसा, त्या सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। आनीक हो जो प्रोडक्ट जो आसा मूळ हो तामिळनाडूचो प्रोडक्ट। पयली ह्या मालकान जो सतीश कुमार म्हणून तो फावंडर तेचो 1985 ह्या प्रोडक्टाची सुरवात केली। दुधाचो प्रोडक्ट सुरू करता आसतना दूध पयली विक्री करून ह्या प्रोडक्टाची सुरवात केली आणि मागीर 1997 आयस्क्रीमीच्या ह्या बिझनेसात ताणें पदार्पण केलें। 27 वर्सां जाली ह्या आतां प्रोडक्टाक सुरवात जाल्ली आसा आनी ह्या भितरले वेगवेगळे प्रोडक्ट मेळटा हे तुमकां आतां ह्या तुमी जे लॉन्चिंग बोर्ड जो आसा तेजे पयला तुमकां कळटलें। सगळे A to Z प्रोडक्ट मेळटा आनी 2023 आनी 2024 पर्यंत ह्याचे जे टर्नओवर जो आसा तो 3,700 कोटीचो टर्नओवर ह्या कंपनीन केल्लो आसा। आनी मेन सांगपाचें म्हणल्यार ह्या प्रोडक्टाचे जे प्रोडक्ट आहेत आयस्क्रीम जी तयार जाता ती फक्त गाईच्या दुधापासून तयार जाता। थोडे प्रोडक्ट जे आसा थोडे कंपनी प्रोडक्ट जे आसा ते गाईच्या आनीक म्हशीच्या दुधापासून तयार जावपाची आयस्क्रीमची प्रोडक्ट आसा, पण ही एकमेव अशी देशांतली अशी एक आयस्क्रीम कंपनी आसा जी गाईच्या दुधापासूनच आयस्क्रीम तयार करता। ह्या वेळार तुमकां कांय म्हायती दिता आसतनाच हांव मागतां पयली सुवातेर आमी ह्या दिवली पेटोवन आमचे पारंपारीक दिवली पेटोवन ह्या प्रमोशन कार्यक्रमाचे आज आमी उद्घाटन करूया। Taste the Milky Mist ice cream. Taste pretty party. It's so pure, give me some more. Taste the Milky Mist ice cream. Milky Mist ice creams. Milky Mist ice cream. नमस्कार सगळ्या येवकारतां, खास करून आमच्या नगराध्यक्षा हो आमचे ल्हानसो कार्यक्रम ती काणकोणची नगराध्यक्षा पण आमचे ल्हानशा कार्यक्रमाक तिणें येयलो ताका लागून ताका वेलकम करता आनी तशें देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच अमिताबाय किल्लेवाडाची नगरसेविका तिकाय वेलकम करता। आमचे दिलीप बाम केंकरे ताका वेलकम करना कित्याक तो आमच्या घरांतलो आमचे बरोबर आसता। आमचे धीरज बाब सायमन रेबेलो नगरसेवक तांकां वेलकम करता। आनी आमी कितेंय काम करतना ज्या मनशाच्या फाटबळाचेर ज्या सपोर्टाचेर आमी फुडें सरता असो आमचो नगरसेवक रमाकांत नायक गांवकर हेकाय वेलकम करता। मिल्की मिस्ट ही कंपनी कांय म्हयन्या पयलीं आमचे कडेन येयली, प्रपोजल घेवन येयली। फक्त पयलीं आयस्क्रीमेचे आमी दुसरे आयस्क्रीमेचो धंदो करताले,
तेन्ना आमी तेजी खबर काडली तामिळनाडू आमचे कांय रिपोर्टर्स आसा तेणी सांगलें ही अपकमींग कंपनी प्युअर मिल्का पासून तयार करता आयस्क्रीम. तेन्ना आमी फुडले फ्युचर पळोवन हितून इन्वेस्टमेंट केलो. तशें हांवें आयस्क्रीमी इन्वेस्टमेंट केलो तेन्ना डेरी आमचे कडेन येयली. तेच्या डेरी आमची म्हाका सारकी बारीक मनशाची कापास्ताद नाशिल्ली ही डेरी घेवपाची, कित्याक ह्यूज इन्वेस्टमेंट आशिल्लो, कोल्ड रूम बांदचो पडटालो. तरी पूण सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर प्रशांत देसाय आसा, तोय आमचे बरो आयस्क्रीमी पयलीं आशिल्लो. सगळ्यांच्या फोर्साचेर हांवें डेरीचो एक धंदो सुरू केल्लो आसा. तांकां मल्लिकार्जुनाच्या आशिर्वादान हांव फुडें चल्लेलो आसा आनी तुमचे सगळ्यांचे फुडें सपोर्ट मेळचो अशी आस्त बाळगिता. सगळ्यांक येवकार करता आनी देव बरें करूं. जे कंपनीचे गोंयचे डेप्युटी मॅनेजर इस्माइल मुल्ला इसने भी इस प्रोडक्ट के संबंध में 2 शब्द दे देने. गुड आफ्टरनून, मेरा नाम इस्माइल है. मैं लास्ट 5 to 6 ईयर हुआ मिल्की मिस्ट में काम कर रहा हूँ. जब से मिल्की मिस्ट गोवा में लॉन्च हुआ है तब से मैं मिल्की मिस्ट के साथ जुड़ा हुआ हूँ. और मिल्की मिस्ट के प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता हूँ. प्योर हाइजीनिक और प्योर पूरा मशीनरी से काम बनता है. वुमेन टच या किसी इंसान का हाथ लगता नहीं है किसी भी हमारे प्रोडक्ट पे. प्योरली पूरे मशीन से काम करते हैं, पैकेजिंग से लेके पूरा मैन्युफैक्चरिंग से लेके पैकेजिंग तक. और एवन जो ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है वो हमारा खुद का है. प्लस जहाँ पे हमारी फैक्ट्री बैठी हुई है तमिलनाडु ईरोड में, कोयम्बतूर के आसपास में आता है ईरोड, वहाँ के जो आसपास के जो भी विलेजेस है उनको इलेक्ट्रिसिटी जो है ना हम ही देते हैं फ्री में, क्योंकि हमारे फैंस बैठे हुए हैं. हम खुद इलेक्ट्रिशियन भी प्रोड्यूस करते हैं कंपनी से. तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हाइजीनिक है और प्योर है और प्योर गाय के दूध से बनती है हर प्रोडक्ट. बेफिलो मिल्क मिक्स नहीं है और दूध पाउडर मिक्स नहीं करते हैं. और आप टेस्ट कीजिए, बढ़िया टेस्ट है. प्रोटीन के साथ में डेली डोज मिलता रहेगा आपको. थैंक यू सो मच. ह्या प्रोडक्टाचे वेगवेगळे असेच लॉन्चिंग सुरू आसा गोंयाक. हे साऊथ गोवा सुरू जाल्लें आसा बबेशाच्या हाचेन. आनीक बबेश ज्या नवी फिल्डांत जेन्ना प्रवेश करता तेन्ना आमी सगळे फ्रेंड सर्कल ताका सदांच सपोर्ट करता. बबेश धडपडी मनीस, सदांच ताणें वयर सरचें अशें आमकां दिसता. आनीक त्या तरेन तो धडपड करीत आसा आनी ह्या धडपडी ताका यश मेळचें अशें मागता. आनीक मागता की आमचे चावडीवाडाचे पयलींचे नगरसेवक आनीक माजी उपनगराध्यक्ष दिलीप बाब केंकरे ह्या 2 उतरां सांगचे अशें मागता. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आज हे फंक्शन जावन आसा एक आयस्क्रीमीचें आनी मोठी कंपनीचें आनी मिल्की मिक्स आयस्क्रीम इंडियाभर चलता. आनीक हे आमचो फ्रेंड बबेश शेजारी फ्रेंड सगळे तरेचो. आनी आमी हो बबेश म्हणटा एक मनीस असो की सगळ्या धांवपळीचो, सगळे हेल्पफूल वचपी, हेल्पफूल आमी धांवपी मनीस. आनी हे 2-3 वर्सां बिजनेस वा रिपोर्टर मिडिया सगळे आसून सुद्दां आयस्क्रीम बिजनेसाक गेल्लो आसा 2-3 वर्सांनी. आनी 2 आयस्क्रीमी कंपनी पळयता आनी आज बऱ्यांत बरी इंडियाभर चलपी ह्या आयस्क्रीमी खातीर हो फुडें सरलो. आमी तांकां सदांच सपोर्ट आसा. पूण हांव एक विनंती करता, तुजें रक्तां आसता तेका वचूं शकना, पूण धंद्या कडेन लक्ष घालतना बाकी कडेन तूं हेल्पफूल धांवता तेन्ना मातशें तरी धंदो आपल्या आसून लक्ष दवर, धंद्याचेर एक लक्ष दवर. तो तेन्ना कितें कांयच पळयना लोकांक धांवता तेन्ना. पण आपण एक धंदो केला लाखान रुपयाची हे करून उलाढाल बँक लोन हे ते करून घेतला, ताजेर लक्ष घालचें. आनी काणकोणभर ही साऊथ गोवा ही बारीक न्ही, फक्त आयस्क्रीम न्ही, हाजे कितले 70 प्रोडक्ट्स तरी आसा. आनी हे काणकोणभर न्ही तर साऊथ गोवा सगळी सायडी न्ही सप्लाय तो करता. आनी ताजे कडेन भरपूर लेबर आसात, गाडी आसात, सगळे आसा. तो मॅनेजींग तो पळयतलो. आनीक हें सगळें परमिशन ताका जावचें म्हणटा. आनी हांव आमगे जमले आमगे नगराध्यक्ष मेन आमगे आसा, नगराध्यक्ष आसा ती बरी तुका लागलेली आसा आमची आमकां. आनी तसोच आमगे नगरसेवक खंयच्या कामां फाटीं फुडें पळयत आसतना आमकां पावपी. आनी ताजे बरोबर खंयच्या कामां फुडें सरपाक फाटीं सरनात. तसो नगरसेवक आहा, बाकी नगरसेवक हे तुगे आदले सगळे फ्रेंड्स आनी हे सगळे आपयले आमदीत आयिल्ले आसात एक उतराचेर फक्त. आनी हांगचे आमचे बरे मागपी वाडेकार जावं दुकानवाले आयिल्ले आहात फ्रेंड्स. आनी त्या सगळ्यांचे हे वता रावन ताका मुद्दम ताका मान दिले बद्दल तुम सगळ्यांक हांव ताचे बरे बरे भशेन आयस्क्रीम फॅक्टरी हे एजन्सी चलची म्हणटा. आनी तुम सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. देव बरें. सगळ्यांक पयलीं देव मल्लिकार्जुनाक नमस्कार करता आनी भविश्याक फुडले वाटचालीक हांव अभिनंदन आनी यश मागता. आयज कार्यक्रमाक उपस्थित आसले सगळे मानेस्त. भवेश हांवें जवळ जवळ 17 वर्सां मार्केटिंगाक काम केलां. म्हाका वास्ट एक्सपिरियन्स आसा एंटायर गोवा, साऊथ गोवा, एंटायर गोवा. खंयची कंपनी लॉन्च जाता, प्रॉडक्ट घेवन येता आनी ते प्रॉडक्ट घेवन तूं जेन्ना मार्केटांत वता पळय न्ही, खंयचोय दुकानदार तुका ना म्हणना, हाडून दवर म्हणटा. पूण कशें आसा, घालता तूं घालत रावतलो. तुगेली मेन जी पळय बेज आसा न्ही बिजनेसाची ती म्हणटी रिकवरी. हो म्हाजो एक्सपिरियन्स.
जो पर्यंत तूं रिकवरी करपाना तो पर्यंत तुगे बिझनेस वाडपाना, बिझनेस मुखार वचपाना. कितलो तूं मार्केटान वच, खंयच्याय प्रोडक्टाक कोणूच ना म्हणना, कितें फातर सुद्दां हाडून बरें पॉलिश करून दवरला लोक घेतले. पूण जेन्ना तूं रिकवरी करतलो तेन्ना तुजें मार्केट वाडटलें आनी तुजो बिझनेस वाडटलो आनी तेन्ना तुगेलो एक तूं स्टँडर्ड पावतलो. ताका लागून म्हाजी तुका एक एक्सपिरियन्सा प्रमाण तुका एकच तुका विनंती की तूं कर बिझनेस बरे भशेन कर, बरे भशेन वाडय, पूण जितले तरेन तूं रिकवरी करता तितले तरेन तुजें मुखार वतलें. आनी तें करपा लागून तुका बरें बळ दिवं मल्लिकार्जून तुका यश दिवं अशें मागता आनी तुका फुडले वाटचाले खातीर तुका ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आनी भविश्याचे जे डेप्युटी मॅनेजर आसा, जे हे आसा ते बऱ्यापैकी बरे सहकार्य करता. विनायक बाब आसा, मागीर प्रशांत बाब आसा, अशे तेगेले वेगवेगळे टीम आसा. आमचे नगरसेवक सानबाब रेबेलोन भविश्याक शुभेच्छा दिवचेच मागता. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या मिल्क मिस्ट आमच्या फंक्शनाक बबूश बाबाचे फंक्शनाक आमचे मदीं आसात आमचे चेअरपर्सन साराबाई, तसो आमचो ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आनी एक चेअरपर्सन बाबरामा, अमित भाई नादेन, नंदेश बाब वायस चेअरपर्सन, केकरो बाब, अमितली बाब, अजय सम्राट आनी सगळे म्हजे रिपोर्टर विशाल बाब आनी मुखार आसले सगळे हिंगा आमच्या भविश्याचे मोगी. सांगपाक खरें बरें दिसता, कित्याक भवेश हो आनी आमी आमगे हितूंतल्यान हें आयचें रिलेशन न्हू, आमचें रिलेशन आसा तें बऱ्या वर्सांचें, खूब वर्सांचें. आनी सदांच तो न्हू केन्ना कितेंय करता जाल्यार सदां म्हणटा सायमन अशें आहा रे, म्हाकाय जाता. आनी जेन्ना म्हजेंय कितें आहा जाल्यार हांव तेकडे एडवायस घेता, कित्याक ताका नॉलेज भरपूर आसा. तो सगळे फिल्डान हें जावन येयला. आयज तो फकत आयस्क्रिमीचे न्हू, रिपोर्टरांतल्यान जावं, तियात्रिसांतल्यान जावं, सिनेमा हितूंतल्यान सगळे फिल्डां आसा तो. जशें तुका आतां सम्राट बाबान म्हणलां बरी खबर, कित्याक रिकवरी गरजेची. एक्सपिरियन्स आमकां आसा, फ्रेंडशीप आनी धंदो सेपरेट उरपाक जाय. सगळे कडेन जेन्ना रिकवरी जाल्यार ते बिझनेस मुखार व्हरता. आसता सुदारना ना आसतात, पूण ताका एक लिमीट आसता. एवरी हेका एक समज एक बील दवरलें दुसरें बील तरी येवपाक जाय. सो अशें करून आसता. सो हांव म्हणना की हांव तुका शिकयता असो, पूण तुवें जाणा कित्याक आमकां जाय तूं वयर येयल्लो, कित्याक आमगे एक फ्रेंड वयर येवप आमी वयर येयल्या भशेन आमकां दिसता, आमकां मनाक बरें दिसता. आनी आयज खरें तुवें हें स्टेप गेलें पळय, सावथाक येयलां. म्हाका दिसता काणकोणा सद्या तर कोणा घेवूं ना, पूण तुवें घेयलां सावथाक. काणकोणा सगळ्यांनी गेलो आसतलो, पूण सावथाक ही रिस्पॉन्सिबल बरी व्हडली तुजी. बाब आहा तुजो, आमी सगळे दाखलो बाब म्हणटाय तो. सो ताका इनवॉल्व कर, कित्याक आतां तोय जाला ते. कित्याक जो पर्यंत फॅमिली सगळे इनवॉल्व जायना वो तुगे बरी टीम जायना तो पर्यंत बिझनेसान हें जायना. कित्याक आमी चड फिल्डा भायर आसतात, बिझनेसाचे उणी वयतात, ते सगळे सांगला. कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स आसा हें. जेन्ना धंद्याचे इफेक्ट केन्ना जाता, जेन्ना तूं चड भायर उरलो, भायर उरोवंकूच जाय, पूण धंद्याक आपला हें लक्ष उरोवपाक जाय. सो हें तुका मागता आनी तुजें बरोबरच तुजें बरें जावं ती बरी भलाक दिवची देवान, कित्याक भलाकेचेर तुजें सगळें काम करूं जाय. सो बरी भलाक देवान दिवची. आनी आमच्या फ्रेंड्सां मदीं एक तुवें बरो सल्लो आमकां जाय. आमचे सदांच तुका आदार आहा, हात बोटून लागून जाय ती आमकां सांग, आमी सदां आसतलो. आनी सदांच तुवें वयर सदां आमगे फ्रेंडशीप ही आसता ती सदांच करची, इतलें म्हाका सांगून तुजें उतर सोंपयता. देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ अध्यक्ष विशाल बाब देसाय उपस्थित आसा, ताका आमी येवकार दिता. येवकार दिता. तशेंच आमचे उपनगराध्यक्ष गंदेश मडगांवकर आमचे मदीं उपस्थित आसा, ताकाय फुलांतूर दिवन तेचो येवकार दिवचो. आनी ह्या वेळा मागता आमचे चावडी वाड्याचे नगरसेवक रामबाब नायक गांवकारान 2 उतर सांगचे पडटा. आजच्या मिल्की मिस्ट ह्या आयस्क्रीमीचे आनी जे प्रॉडक्ट जे मिल्की प्रॉडक्ट आहे तेज्या इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं आसात आमचे चेअरपर्सन सारा देसाय आनी किल्ले वाड्याचे कावन्सिलर अमिताभ पागीत आनी पावळे वाठाराचे कावन्सिलर सायमन रिवेलो आनी आमचो व्हायस चेअरपर्सन गंदेश मडगांवकर. आनी तशेंच ह्या जे मिल्की मिस्ट जे आयस्क्रीम आनी जे प्रॉडक्टाचे जो आमचो ओनर सद्या काणकोणचो ओनरच म्हणटा तेका हांव भवेश बाब आनी बाकीचे हिंगा सगळे जमले ते बाब दिलीप केकरो कावन्सिलर माजी कावन्सिलर जाले ह्या वार्डाचो. आनी तसो अजय बाब आसा आमचो एक चेअरपर्सन, विशाल देसाय आसा BJP मंडळाचो अध्यक्ष, सम्राट भगत आसा आनी बाकीचे सगळे हिंगाचे भविश्याले बरी मागपी म्हणजे सगळे. भविश्यान ह्या धंद्याक एक लक्ष घायिल्लें पयलीं म्हाका दिसता 2 वर्सां लक्ष घायिल्लां, पूण आतां तेणी न्यू आयस्क्रीम लोकां फुडें बरी आयस्क्रीम हाडपाचें तेजें मनां जालें. तेन्ना तेणी आमकांय म्हणलें आपूण एक न्यू कितें तरी हाडटा आयस्क्रीम, कित्याक हेका खबर आसतलो हें आसतलो म्हणून एक बऱ्यापैकी काम केलां तेणी.
तुमी जाणा आसतले हांव म्हाका 55 वर्सां जालीं भोबेशाला बापूय हो म्हाका दिसता म्हागे भुरगे हांव जायचे पयलींच्यान हिंगा आसतलो तेगे बारीक सोरतीचो धंदो पयलीं सोरतीकार कोण गोपाळदार म्हणटाले आनी तो एक तावडेर गाड्यां बिजनेस केलो आज पासून त्या गाड्यांकच बिजनेस करताय ते आनी मोठी व्हडली खंय शॉप घायला तेमी कित्याक तो बारीकच धंदो घेवन बसले आय ते आनी आज भोबेशान हो येदे व्हडले धंद्याक मारला पळय ती एक अत्यंत बरी गोश्ट पूण भोबेशान तितलेंच लक्षय दिवपा जाय हांव काल पासून डिस्कस करतालो बबेश हो म्हणतो हो आयस्क्रीम जर आतां गाडी भरता आनी गाडी येयला आनी कोणाक कितें जालें म्हणलें ते बबेश आयस्क्रीमी गाडी दोन धांवतलो तेन्ना बबेशाक आमी सांगया अशें म्हणून संजय बाबा सांगला कित्याक धंद्याचेर लक्ष घालपा जाय तो वयर चडटलो जाय तर त्यो थोडे आमचे फुड्यान सोड कोणा खंय वचपाचें कितें वचपाचें आमच्या फुड्यान पूण तूं तुगे धंद्या लक्ष घाल कित्याक जे मनीस म्हाजे बरोबर आसलेले किंवा म्हाका जे वोटींग मारले म्हणून फाल्यां तेंचे पसून वासपूस करपी सदांच केन्ना कोण कसो आहा कितें आसा तो वयर सरपा जाय हें म्हागे पयलींच्यान हें आनी तेन्ना बबेश जेन्ना आयस्क्रीमी गेल्यार म्हाका खूब उमेद येयली बबेश तूं कसलें केन्नाय कसली गरज पडली तर तूं सदां आमकां उलो मार आमी सदां तुजे बरोबर आसतले कित्याक संजय बाबाक सांगता हांव केन्ना दिलीपाक सांगता कोणाक खंय गरज अत्यंत गरज आसा जाल्यार आमकां सांग की हेल्प करया तेका आनी तेका वयर खंय तरी काडपाचो आमी प्रयत्न करया मत मारली आनी हें जालें म्हणून हांव कावन्सिलर जालो चेअरपर्सन जालो ना लास्ट पसून तेमगे पळोवपा जाय हें म्हागे काम आनी तूं जें आतां आसा पळय आतां हांवें सांगलें पळय आज हेणीय सांगलां दिलीपान तूं रोखडो उठ्ठा धांवता पूण धंदो जर तुगे तुका बरो चलता जाल्यार तुवें लक्ष दिवपा जाय तुमगेलें हें नांव आतां म्हाका दिसता बरें म्हागे भुरगेपण हांव जावचे पयलींच्यान तुमी येयल्ले बोरकर तूं बोरकर म्हणून बोरी म्हणून कोणाकूच खबर ना थोडे आतां भुरग्यांक आमकां हें थोड्यांक खबर आसा तूं हिंगाचोच ह्या चावडे वयलो म्हाल्या वाड्या वयलोच म्हणून तूं आतां एक शिक्को पडलो आहा तुजेर काणकोणचो म्हणून मूळ पणसलकार तो पयलीं पणसुल्या रावलो तूं हय मागीर मुखार रावलो म्हाका परत पणसुल्याक गेलो आनी आतां जो जागो तो आसा आमगे पणसुलकारालोच आमगे मावशी भावाचे मेळलो आनी तितून तूं बरें करून राव सुशेगाद राव आनी तुगे धंदो बरो कर कित्याक सावथ गोवा दिसता म्हाका कासांगे केपें सावड्डे हे कुंकळी हो सगळो पार्ट तुजे कडेन दिला आतां सम्राटान सांगला रिकवरी जावपा जाय रिकवरी जायना जाल्यार जायना तूं सगळ्यांक उदारच घालीत गेलो तर तुगे धंदो वयर सरपाना हें आमी सारक्या पसून जर सांगलें बाबा तुका सारका एक पाटी उदार दुसरे पाटेन ना अशें धंदो जर चलपा जाय हो नाल्यार कितें जाता तूं सगळ्याक तुगे म्हाका खबर आसा तूं ना जाल्यार पसून दुसऱ्यान रीण घेवन बाबा ते दिवपाचो मनीस हय तूं तें पळयना बाबा आपूण रीण जातलो हें जातलो तूं केन्नाय चिंतना तेन्ना तूं तुगेलें आतां तुगे भुरगो आसा समर्थ आसा तेन्ना दोगांय तो लक्ष घालाय आनी रिकवरी कराय जेन्ना तुमी सेल करताय तो सेल टायम टू टायम कराय कित्याक खंय जेणे ना तेन्ना पळय जेणे गाडी आहा सगळी आसा केन्ना आमगे हेल्प जाय तुका प्रताप आसा दिलीप आसा तेन्ना ड्रायव्हर नाल्यार पूण ते आमी घेवन वयता म्हणटा असले लोक तुजे बरोबर आसा सगळे आतां तेन्ना तूं कांयच भिवपाक गरज ना कित्याक आमी चड उलोवंक वचना कित्याक वत तापता हांवें 4 पर्सनाक उलोवपा जाय आनी जे लोक हिंगा येयलाय कोणाली लग्न जालीं कितें जालें कोणा बर्थडे पार्टी कितें पार्टी जर जायत तर भोबेशाक ऑर्डर दिवपाची हय खंय कितें जाता तेन्ना लग्न जाल्यार तुका हांव खंयचे कोण मॅरेज सर्टिफिकेट काडटा ती हांव सर्टिफिकेट तुका पयलीं कळयतलो काल हांवें सांगलें तेका आनी दिलीपान सांगला रजिस्टरान वचून आपूण वचून करतलो कोणा लग्न जाता कितें आसा कित्याक जरी हेजी बुफे पार्टी जरी दुसऱ्या दिली तर आयस्क्रीमाचें तुका दिवचें म्हणून आमी रिक्वेस्ट करतले इतलें सांगून हांव मागीर 2 शब्द बरें करता देव बरें करूं रंबाब नायक गांवकाराचो आमकां सदांच सहकार्य उरता साथ उरता जेन्ना जेन्ना आमी अडचणी येता आमची आर्थीक बाजू जरी कमकुवत आसता तेन्ना सुद्दां आमकां रमाबाब पावता आमी ह्या पयलीं खूब लोकां खातीर काम केलां पूण आमची जेन्ना आमी सकयल पडटा पळय तेन्ना वयर काडपाचें काम कोण करना तेन्ना रमाबाबा सारको नगरसेवक आमकां आमी जेन्ना सकयल पडटा तेन्ना वयर काडपाचें काम करता तितले काळजाचो तो मनीस आसा आनी आयजूय ताणें आमच्या फ्रेंडा खातीर सांगलें बबेश बोरकरा खातीर सांगलें तुका खंयचीय अडचण आसल्यार सांग आपूण त्या खातीर फुडें सरतलो म्हणून सांगलें देव बरें करूं रमबाब त्या खातीर तुका आनी आतां मागता आमचे नगराध्यक्षा साराबाई देसाय ताणें ह्या वेळार बबेशाक शुभेच्छा दिवपी 2 उतरां सांगचें अशें मागता मिल्की मिस्ट प्रोडक्टाच्या प्रमोशनाक आमचे मदीं उपस्थित ह्या वार्डाचे कावन्सिलर आनी एक्स चेअरपर्सन रमाकांत नायक गांवकर तशेंच एक्स चेअरपर्सन काउन्सिलर सायमन रिबोलो नादीन फर्नांडीस काउन्सिलर अमिता पागी दिलीप केकरे एक्स चेअरपर्सन आनी काउन्सिलर VCP आणि काउन्सिलर गंदेश मडगांवकर विशाल मागीर सगळी रिपोर्टर अजय भाऊ सम्राट बाकीची सगळी हिंगा उपस्थित सगळ्याक येवकार दिता आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता फर्स्ट
बबेश बोरकाराक की आज तेणी एक नवें मिल्की मिस्टाचें प्रमोशन करपाक हिंगा ओपन केलें आसा आनी ताका तुमी लोकांक सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवचें की मिल्क प्रॉडक्ट म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितली गरजेची आसा. प्रत्येक सगळी तरी वस्तू खंयचीच तरी खपना मिल्क प्रॉडक्ट हे सदांच सगळ्याकच जाय पडटा. आयस्क्रीम जावं, दूध जावं, चीज जावं. हो जो बिझनेस तेणी तो सिलेक्ट केलो आसा तो बऱ्यापैकी बिझनेस आसा. डेली वचपाचो आनी डेली प्रॉडक्ट वचपाचो पूण ताका तुमचो सपोर्ट जाय. तुमी ताका येवन गिरायक घालपाक जाय तेन्नाच खंय तरी ताका मुखार वचपाचें प्रोत्साहन मेळटलें. आनी आयज तेणी ती एजन्सी घेयल्या ती सावथ गोवाक म्हळ्यार 1-2-3 तालुका सोडल्यार बाकी सगळे सावथ गोवा तेणी कवर केले आसा. फूल सावथ गोवा तो हे घालतलो आपल्याले एजन्सी थ्रू त्या सप्लाय करतलो. तशेंच काणकोणाक करतलो. काणकोणचे प्रत्येक जे दुकान आसा तेणी त्यांचो प्रॉडक्ट घेवचो आनी तशेंच क्रेडीट म्हणटा तें दिवपाक पडटाच. क्रेडीट घेतल्या शिवाय कोण तुका धंद्याक हें दिसना. कित्याक सगळेच जाण हांव आमचो बिझनेस करता, आमचो बिझनेस आमी बी क्रेडीट कोणाक रावता नाल्यार कोणाक दिता. तशेंच तेणी बी दिवपाक पडटलेंच. पण रिकवरी म्हळ्यार गरजेची. वा आयज एक प्रॉडक्ट विकलो फाल्यां तूं परत ऑर्डर घेता आसतना पयलेचे पयशे रिकवर करपाक जाय अशी उरपाक जाय. तेन्नाच तांचो खंय तरी मुखार सरता आनी लोकांक कडच्यान क्रेडीट घेवपाक पडना. उधारी हें करपाक परत ऑर्डर घेवपाक परत रीण काडपाक पडना. अशें करून हो धंदो उरल्यारच बरो मुखार वयतलो आनी तें तेणी करचें. आपल्या धंद्यार लक्ष घालताच म्हण आयज इतलें म्हळ्यार पावलो तो हे सगळ्यांक एका सगळो तुमचो पाठिंबो उरतलोच. आमचो पाठिंबो आसा म्हण तो बीन तितलोच हुशार आसा. तेणी मुखार चिंतूनच कितें तरी आपल्याले हें केलें आसा, मुखार सरलो आसा आनी तो सदांच यशस्वी जातलो अशें हांव हें करतां आनी ताका शुभेच्छा दिता सगळ्यांच्या वतीन. तेजो हो बिझनेस आसा खूब मुखार सरूं व्हड जावं आनी खंयचो रिपोर्टींग जावं, ड्रामा जावं आनी खंयचो हितून तेजें आर्ट आसा ताका तितून बी मुखार वचूं तो आनी आपल्यालो सक्सेसफूल जावन आमकां एक व्हडली पार्टी दिवं अशें लागता आनी देव बरें करूं. डायगोबा पावलो आसा, शंकरबाब पावलो आसा. तशेंच सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना. सगळ्यान आमचे मदीं पावले आसा. बबेशाचे प्रेम दिवन आमचे वाड्यावयले सगळ्यान जे पावले आसा त्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आतां आमचे जे कोण उपस्थित आसा पळय तांकां ह्या लॉन्चिंग प्रोग्रामा निमतान आतां हे प्रॉडक्ट दिवपाचे आसा पिवपा खातीर ते आमच्या बबेशाच्या स्टाफान दिवचे अशें मागता. आनीक ह्या प्रोग्रामात तुमी सगळ्यांक उपस्थित रावले. नगराध्यक्षा साराबाई देसाय, उपनगराध्यक्ष गणेश मडगांवकर, आमचे नगरसेवक सायमनबाब रेबेलो, नादिन बाब, अमिताबाय, दिलीप केंकरे, सम्राट भगत, अजय भगत, तशेंच सगळे जाण आमचे मदीं उपस्थित सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे विशाल बाब देसाय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे एक ज्येष्ठ नागरीक आनी काणकोण हेल्थ वेलफेअर कमिटीचे आनी व्यापारी संघटनेचे अध्यक्ष डायगो बाब ह्या वेळार 2 शुभेच्छा बबेशा दिवपाक सोदता. तेन्ना डायगो बाब दा सिल्वा. Thank you. Babesh, I congratulate you and those who are participating for the Milky Mist product. हो मिल्की मिस्ट प्रोडक्ट जो जावन आसा एकदम बरो आनी खरेंच म्हणल्यार आमकां जायते त्रास जाताले की हो मिल्की मिस्ट प्रोडक्ट आमकां नॉर्थासान सावथासान येतालो. आतां हो बाबेशान हाडल्यान आमकां एकदम बरें जातलें अशें हांव दिसता. कित्याक हांवूय मिल्की मिस्ट प्रोडक्ट दवरपी आनी हांव जाणा आनी हांव वळखता तेन्ना हांव ताका चडान चड देव बरें बरें म्हणटा आनी ताका स्वताच हांव बरें लक बरें वेपार हांव ताका मानता. थँक्यू व्हेरी मच. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं. Taste the Milky Mist ice cream.
Milky Mist ice cream.